बाळी वाठारांत मंगळारा वादळी वाऱ्याक लागून बरेंच लुकसाण जाले। धांवत्या रेल्वेचेर झाडाची खानी पडून एक प्रवासी संवसाराक अंतरलो जाल्यार 3 जण जखमी जाले। ही रेल्वे मंगळूरसावन मुंबयच्या दिकेन वताली। आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। Due to gusty wind, cyclonic winds yesterday evening at around 18:20 hours, one tree got bent on the track, and during the same time, train number 2134, that's Mangalore CSTM Express, was passing by, and the tree branch hit the train, thereby one passenger without ticket. In fact, he was traveling on the footboard. Of the train, general coach, he fell down. Then three of the passengers from the reserved compartment, they got slight bruises and minor injuries were there. So they were given first aid at Madgaon station. Out of these 3 passengers, 2 passengers continued their journey towards Mumbai, and 1 passenger has been admitted to hospital. आज विजिट केलें जी मंगलोर टू मुंबय जी ट्रेन वचपा आशिल्ली आनी जेन्ना सायक्लोनीक जालें काल गोंया आख्खें सगळें वादळ मोडयलें आनी हिंगा आमगे बाळ्ळी ह्या वाठारांत हांव म्हणटा हे गांवच्या लोकां पासून कंप्लेन दिली खंय ह्या रेल्वे जे कोंकण रेल्वे सायडीन झाडां अशी रोखडे झाड कट कोताय आनी हे झाड एक व्हडलें आशिल्लें हिंगा तें काल हिंग पडोन तो बार ट्रेनीचे आसलो तो एक देरार आसलो तो ऑन द स्पॉट हें जालो आनी 3 जाण इंजर्ड जाले आनी तांकां हॉस्पिटलां वयले थिंगा आमगे लोकल हॉस्पिटलांक आनी इतले दुर्दशा हांव कितें म्हणटा जे एटलिस्ट ही कोंकण रेल्वे आतां रूट तेणी एक्वायर कोताय 20-20 मिटर सुमार दोन बोथ द सायड सो तेणी ही झाडां डेंजर आसा ती पळोवन ती कातरपा जाय आनी इन्सिडेंट जावपाक शकता सो म्हगे रिक्वेस्ट हांव असेंब्लीको मांडटलो आनी हांव एक कलेक्टराक हांव एक कॉपी दितलो आज लेटर नोट घातलो हे झाडां डेंजरस ट्री आसाय जी रुटा सायडीन रेल्वे सायडीन ती इमिजिएटली कातोवची म्हण